तुमी दोगूय मौनी बाबा जाल्याक, एकलो 20 वर्सांचो मौनी बाबा, एकलो 5 वर्सांचो. आनी लोकांनी तुमकां मतदान केल्लें तुमी स्पेशल स्टेटस दितले म्हणून, पूण स्पेशल स्टेटस ना पंतप्रधानान ताजो उल्लेख केलो, ना दोनूय खासदारांनी एकदांय ताजो प्रश्न उपस्थित केलो पार्लमेंटाक 5 वर्सां, ना ह्या दोनूय खासदारान, तितूंत भितर एक केंद्रीय मंत्री आशिल्लो, त्या केंद्रीय मंत्र्यान तो कॅबिनेटाक प्रश्न उपस्थित करपाक शकतालो, थंय तो कॅबिनेटाक प्रश्नूय उपस्थित केलो ना. पंतप्रधाना कडेन दबाव हाडपाक शकताले की हो इशू आमचो आसा गोंयचो आनी तुमी आमकां आश्वासन दिल्लें समक्ष लोकांच्या मुखार आनी आपणी हें आश्वासन पूर्ण करपाक जाय आशिल्लें. सो हो पयलो प्रश्न आसा जो आमी अपेक्षा धरता की दोनूय खासदार गोंयच्या लोकांक ह्या स्पेशल स्टेटसाचेर उत्तर दितले. तुमी गोंय लोकांचे आनी गोंयचे मायनींग डिपेंडंटाचे प्रतिनिधी आशिल्ले कारणान तुमी हो प्रश्न केंद्रांक पार्लमेंटाक उपस्थित करून सरकाराचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो, तुमी पंतप्रधानाचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो आनी तुमी मायनींग मिनिस्टराचेर दबाव हाडपाक जाय आशिल्लो, प्रश्न सुटावे करपाक आशिल्लो. तुमकां 5 वर्सांक ह्या प्रश्नाचेर तुमी खंयच तुमची कार्यक्षमता दिसली ना, गोंयच्या लोकांचो तुमी आवाज जावपाक शकले ना. तुमी लोकांक उत्तर दिवपाक गरज आसा. परत तुमी मतदानाक वयतात, तुमकां लोकांनी कित्याक मतदान करचें? सो जेन्ना तुमी सत्तेर आसून प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना राज्याचो आनी केंद्राचो, तेन्ना तुमी ओपोजिशनाचे खासदार जर चुकोन निवडून येयले जाल्यार लोकांनी तुमकां कित्याक मतां मारप? कारण तुमी हे प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना. Because when our party president Shri Rahul Gandhiji was in Goa and when the delegation met him, he said it is we can work it out on some by making some amendments. It may not be named directly as a special status, but it is very close to the special status, because anyway we are not asking for any special package, but basic its concern is how to protect our land, which is scarce, and that is the concern. So I think that concern on in principle our party president has agreed, and I think he has also given us freedom. We will be releasing our document. इतले मजगती वाळपयचो रणजीत राणे, ॲडव्होकेट भालचंद्र मयेकारा सयत कांय लोक काँग्रेसीक जॉयन जाले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळयेंकार.